सो स्टुडंट्स आयज हांव तुमकां क्लास 8 ची हिंदी चॅप्टर क्लास 8 चो हिंदी चॅप्टर दो गौरिया हाचेर एक्सप्लेनेशन दिवपाचें आसा कोंकणीन आनी हो जो चॅप्टर जावन आसा तो बरयला भीष्म साहनी हाचो लेखक जो आसा पळय भीष्म साहनी आनी ह्या पाठाच्या आदारान तो आमकां सांगूंक सोदता की आमी सैमा कडेन कशें वागपाक जाय कशें आमचो मोग तांकां दाखोवंक जाय पेशन्स लव कायंडनस कशें आसपाक जाय नेचरा कडेन हे तो ह्या पाठाच्या आदारान आमकां सांगता. सो गायज ही स्टोरी जी आसा पळय ती कितें खूब कॉम्प्लिकेटेड ना सिंपल आसा. ओके सो आनी ही जी फूल स्टोरी नरेट केल्या पळय कथनकार एक धाकटो भुरगो आसा तेज्या माध्यमान म्हणजे तेजे थ्रू तेज्या उतरांनी आमकां कळोन येता ही स्टोरी कशी कितें आहा ती. ओके सो सुरवात करया. सुरवातेक हो ल्हान भुरगो आसा पळय तो कितें म्हणटा आमच्या घरान जायती पक्षी जनवरां रावता आनी वयता. जेन्ना तो अशें म्हणटा पळय तेन्ना तेजो बापूय कितें म्हणटा हय रावतलीत कित्याक हें घर सारकें हॉटेल कशें जालां म्हणून कोणूय केन्नाय येता आनी केन्नाय वयता असो तेजो बापूय आनी तो सारको एनॉयिंगली हें म्हणटा आनी वेरी सकास्टीक जोक कसो आसता पळय तशें म्हणटा. अशेंच एक दीस तेंच्या घरांनी 2 पक्षी येवन रावता स्पॅरो दो गौरिया तो येवन रावता. आतां दो गौरिया म्हणजे आमी कोंकणीन ताका एक्चुली घाराई सुकणीं म्हणटा वो आनी कितें नांवूय आसतलें बट आमी अशी थोडीं जाणां गोंयकारां आमी घाराई सुकणीं म्हणटा. ओके आतां ही घाराई सुकणीं एक जोडपें येयल्लें थंय आनी तेंच्या घरांनी ही जेन्ना घाराई सुकणीं तेंगेर येता पळय तेन्ना कितें जाता की ती तेंचे सिलींग फॅन आसा पळय ते सिलींग फॅनाच्या वयर वचून आपलो घोंटेर बांदतात ती. ओके आनी हे तेज्या बापायक आसा पळय ते धाकटे चल्याच्या बापायक अजिबात आवडना तो खूब बेजार जाता पूण तेजी जी आवय आसा पळय ती तांकां पूण हॅप्पी आसता ती तांकां कांय म्हणिना कांय करिना ती ओके आसता. आतां हो बापूय आसा तो खूब बेजार जाता ही येवन आतां वयर रावल्या तो जायते प्रयत्न करता तांकां धांवून उडोवपाक केन्ना ताळयो मारता बडयांनी धमशिता मागीर तांकां अशीं दारां बिरां जनेलां बीन बंद करतात सो दॅट ती भितून येयना जावपाक. बट एक दीस तो कितें करता कितेंय केल्यार ती पक्षी भितर येतालीच कशी हुशार आसली. सो एक दीस तो कितें करता तो चिंत्ता की आतां आपूण वयर चडटलो आनी तो घोंटेर आसा पळय तो मोडटलो मागीर पळोवया कशी येता ती. आनी जेन्ना तो घोंटेर मोडपाक वयता पळय तेन्ना ताका तितून बारीक पिलांचो आवाज येता आनी तो पळयता तितून 2 पिलां आसता. मागीर ताका कळोन येता ही दोनी पक्षी कशी परत परत येता वयता कित्याक ती. त्या पिलांक तो पळयता ती कितली निर्बळ आसा धाकटुली आसा आपल्या आवय बापायची वाट पळयता कोण येतलो आपल्याक जेवण घालतली अशी ती पिलां वाट पळयता. त्या पिलांची परिस्थिती आनी तांकां पळोवन तेज्या बापायचें मन सारकें चेंज जाता आनी त्या दिसा उपरांत तो केन्नाच तांकां अशें धांवडपाक वो कितें करपाक कांय प्रयत्न करिना. वयल्यान त्या दिसासून तो दारां बिरां सगळीं ओपन दवरता सो दॅट ती भितून येवन आपल्या भुरग्यांक कितें खावयल्या पुरो म्हणून. त्या उपरांत तो केन्ना एनॉय जायना बेजार जायना. तर गायज ह्या पाठाची जी स्टोरी आसा ती इतकीच आसा. ओके आतां ह्या पाठांसून आमकां लेखक कितें सांगूंक सोदता की आमी मातशी सैमा कडेन एक नम्रतायेन वागोवंक जाय मोग दाखोवंक जाय आनी तांकां प्रत्येक जीव जंतूक आमच्या मनशा भाशेन हे प्रत्येक जीव जंतू रायट आसा एक फॅमिली आसपाक एक आपलो संवसार करपाक रायट आसा. ओके आनी आमी ते रिस्पेक्ट करपाक जाय. सो आय होप गायज तुमकां ही आतां सादी सोंपीशी स्टोरी कांय व्हडलें कितें कॉम्प्लिकेशन्स ना. आय होप तुमकां ही स्टोरी कळ्ळी आसतली. ओके आनी जरी तर तुमकां हो म्हाजो विडियो आवडला जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक लायक करा सबस्क्रायब करा मेळचे दुसऱ्या विडियोन टील देन बाय टेक केअर अँड बी सेफ मोग आसूं.